हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, येवकार तुमकां सगळ्या माझ्या गोंयकारांक. आयज पळयता तुमी न्हू सगळे SME खंय चलता ती. हे 7 जाण आमचे ऑपोजीट पार्टी आहा न्हू, एक तरी तांकां उलोवपाक बरे भशेन दिना आनी बरे भशेन कायद्यान कितें तें बीच तेंणी मानिना. तो स्पिकरी तसलोच जाला, तो जाला रणदुकर कहो जाला. कित्याक म्हणून आतां मरे एक्चुली म्हणूंक जायना रे, पूण हेंच्यांनी कितें केलां मरे, जे BJP आहा ते आयज तो स्पिकर तो बोरलाय खरें, सगळ्याचे प्रश्न सारके मानूंक जाय, नाजाल्यार तुवें बसोंक जायना रे. तूं उठपाचो मरे खंय रानान रावपाचो जंगलान रानदुकर कहो. कित्याक मरे मागीर उलोवचें पडटा आमकां मरे एक दूख लागता. आमी एक नीज गोंयकार 400 वर्स पयलींचे आमी गोंयकार हांगले आजो पणजो सगळ्याचे त्या टायमाचे जाणा मरे. तेका लागून आयज पासून मरे आमकां एक मरे बील पास करिना आमचे गोंयकार डिफेंस म्हणून कोण ते जाणाय. हो सरकार येयला. आतां हो सरकार कितें म्हणटा, आदले सरकाराचेर घालता नाटकां करून. हेंची आतां इलेक्शन लागीं येयला न्हू, ती आतां बिलां पास करता. बील पास करता ते करता. हे 13 आमदार आहा ते 33. अरे कितें रे तुमी धापटा मारताय बेजार? बरें दिसलें तुमकां? तुमी गोंयकार मरे कितें घाटिया भशेन वागता रे तुमी? घाटिया भशेन कितें वागताय तुमी? गोंयान तुमी रावनाय? गोंयान रावन तेंची वोट घेयना तुमी? त्या वोटिंगाक लागून तुमी मेजार थापटायताय, लज नासलेले मरे. आयज तुमचे कशें बरें जातलें रे? तुमचे भुरगे बाळाचे तुजे नातराचे कशें बरें जातलें रे? ह्या गोंयकारांक फोंडान घालूंक सोदता तुमी ते. आनी हो प्रमोद सावंत कोल्हापूरची नटी. वा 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 वा, कितें नटी रे, कितें एक्टींग करता रे. शी कितें म्हणटा 99% म्हणटा गोंयकारांची म्हणटा बिलां पास करता केला म्हणटा आनी तांकां करतले म्हणटा कायदेशीर. फकाणां करता रे, चोरामणां करता रे. ह्यो तो बाबडो विरेन बोरकार एकटो झगडटा. हे 33 मिनिस्टरांचो एक फायट करता जाल्यार तुमकां लज मरे. तुमचे वयता ते गोंयकार म्हणटा तो एक बाबडो एक भुरगो सगळे असेंब्लीन प्रश्न मांडटा रे, ताका एक कायद्यान तुमी हें करीन आनी हो स्पिकर न्हिदलेलो आहा भितर. कायदे हेका कायदे मानूंक जायना जाणा मरे. तेका लागून मरे हांव मरे ताचो एक व्हिडिओ मरे एड करता. ही असेंब्ली मरे मायग्रेनाची ताचो फोटो धाडटा आनी ताका मरे जंगलान धाडटा. रानदुकर न्हू तो, ते धाडटा ताका. तुमकां एक मरे गोंयचे गोंयकाराचे तुमकां दया मारना कांय ना तुमकां. आयज कित्याक हांव पळयतालो असेंब्लीक पळयतालो, हांव व्हिडिओ काडून आहलो. आयज काडचो पडलो कित्याक मरे आमचे हे गोंयकार बाबडे हे 7 जाण मरे झगडटा बाबडे मांडी करून पडले. तांकां कितें रावयल्ले रे जेवपाक रावयल्ले रे. लज दिसना प्रमोद सावंत तुका? गोंयकार म्हणटा मरे तूं गोंयकार, तूं मोड्याचो गोंयकार, तूं कोणाचो न्हू गोंयकार जाणा मरे. दूख दिसता आमकां, दूख दिसता, रडोंक येता आमकां. आमी गोंयान रावन गोंयकार जायना आजुनी, डिपेंड जायना. आयज काल पयलीं ते मायग्रेन येवन तांकां तूं रिगरेस करून तेंचे 400 मिटर जागो हे करून करताय तूं? तुज्या बापाचो गांव रे हो? पळसून येयला तूं थंयसून बोल. आमचे गोंयचे पार घालूं नाकाय तूं. आनी हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता, हांव तुमी हिलो नाका. हांव एक उठला आतां. हांव कित्याक उठला जाणा मरे, आमचे गोंया हाती भायर गेला म्हणून. आनी हे त्या मोहीन गोदीनाक सांगता हांव. पयर तेजो एक पळयलो हांवें व्हिडिओ असेंब्लीचो. आमच्या हेणीन कोण तो विजयान उलयल्ले. तो कितें म्हणटा जाणा मरे, हे खंय व्हिडिओ बांदता ते खंय, हे खंय आमचे गोंया खंय फुडें सरोंक. ते फुडलो व्हिडिओ तुका काडटा आनी हांव दाखयतलो. तूं कितले बरें करून गेले ते गोंयकार. ते बिला कंपनीन पळय सगळे मायग्रेन व्हरले रे तेजेर उलय मरे तूं. ते कोणाक दवरले तुका वोट मारूंक जाय म्हणून? अशें जाता गोंयान? अशें उडयता म्हणून लोकांक गोंयकारांक त्रासान घालताय? ते असेंब्लीक दवरता कित्याक तुमी रे? तुमचे कडेन एक प्रश्न मांडूंक जायना. हे 7 जाण अभयचो आनी तो स्पिकर पळयता. तूं कोणाचो रे? तूं सगळ्याचो मरे. तुवें सगळ्याचे प्रश्न मांडून एक हातीन कायदो करून हे पास करूंक जाय मरे. तो बाबडो विरेन बोरकार एकटो झगडटा भितर, ताका न्याय मेळना मरे. तेजो तेणी ते बील हाडले. गोंयकार कोण डिफेंड ताका काडून भायर घालता तुमी? ते कितें सुणे रे ते?
आं रेस्पेक्ट ना तेका काय तुमी तुमकां जाय तें तुमी करता आनी हो हांवें कितें हो तो लोमाणी आहा ती काला म्हणची आयकलो गो गोंयकार भाव म्हणटा आनी लोक तांकां सपोर्ट करता थापटा मेळटा थापटाय तर लो दिसना तुका रे हे 30 आमदार आहा ते तुमी कसले गोंयकार रे तुमी गोंया सवांग येयले आनी हे 7 जाण जर उलयता जाल्यार तुमी एकठांय उलयना मरे तुमी खरे गोंयकार न्हू तुमचे मरे पाड पडटले रावना तुमचे भुरग्याचे ते नात्राचे आमचे श्रावण मरण वयतले कुसोन अशें वाट लायता तुमी गोंयची आं आनी आमच्या गोंयकारा कडेन हांव मागता हे आतां तुमी तेंच्यानी 7 जाणांनी सांगलां न्हू उठा गोंयकार म्हणून आमकां नाका म्हणपाचें हे बील पास केला ते आमी विरोध आमी सांगपाचें उठा गोंयकारांनी आनी ह्या प्रमोद सावंताक दाखया तुमी वचा तेच्या घरा कडेन आमी येता तेच्या घरा कडेन असले रे एक आमकां मरे कसले रायट ना मरे आमकां पिशे करून उडयले मरे गोंयान आमचे 20 धोयो केल्यो वय पाड खोडलेले न्ही तुमी गोंय सामावंक येयला तुमी चोरांनी तुमकां चोर म्हटले मरे तुवें असेंब्लीन आं चोर म्हटले मरे आनी ही कोल्हापूरची नोटी प्रमोद सावंत कोल्हापूरची नोटी सांगलेलें तुमकां हांवें पर्रीकारान एका पॅन्ट आनी बुसकट दिलेलो आनी साडी कोल्हापूर दवरलेली आनी गोंया येयला गोंयकाराचे बसना मांडपाक हेचे कडेन जातले तुमकां दिसता भितरसून पयले कुसला भाशण बरो दाखयता शायन जाता तो चाका करून आनी भितर कुसला हो गोंयकाराचो न्हू रे बाबा हो मायग्रेनाचो बाप पय जालो आनी तिसरो हो दुसरो म्हणटा तो हो मायकल हो लामाडी हो गोंयकाराचे वयले हे कळोंक जाय कांदोकारांक कुंवळकारांक सगळ्यांक कळोंक जाय हो मायकल कितें तो हांगा कितें करून उडयला तेणी हय ते सांगता हांव मयूर गजिनोंक फुडलो व्हिडिओ काडटालो बिल्डिंगाचो तेन्ना तुका हांगा येवन पळय म्हणटलो पार घालून दवरले गोंयचे आनी तुमकां वयता तो एक हांवें व्हिडिओ दवरलेलो आहा न्हू एसेंब्ली फुली आनी ही मायग्रेनाची म्हणून आनी ते कायदे मांडटले आतां ही स्पिकर रावन तो कायदे मांडटलो तो व्हिडिओ धाडटा तुमकां तुमी पळया कित्याक रे देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या गोंयकारांक निमाणो तो घालता तुमी पळया आनी सांगा हे कशे हे मायग्रेन येवन गोंया कशे पाड घालता ते पळया चला देव बरें करूं पळयलें मरे तुमी तो व्हिडिओ पळयलो हे पळयलो फोटो पळयलो न्हू हे एसेंब्लीन आनी फुडल्या एसेंब्लीन सगळे मायग्रेन येता सगळे ते लामाणीचे कपडे घालतले आनी एसेंब्लीन येतले हे 33 आहा ते कित्याक जाणाय आयज ते कायदे मांडटले आनी तेंचे कायदे आमी आयकोपाचे कित्याक हो सरकारूच चल्लो आहा न्हू मागीर कितें करता जाणा मरे ते सगळे पंचायतीन पळय मायग्रेन कोण आहा ते तांकां सांगतले तुमी पंचायतीन फॉर्म भरा वाड्यार कोण रावता ते ह्या सरपंचाक सांगता हांव आतां हे सरपंच आहा ते गोंयचे कळ्ळें मरे तुमी तांकां हाडल्या मरे तुमी वोट मारपाक लागून आयज तुमकां मरे म्हारग पडटले आनी पडटले पळय आनी चड करून मरे आमच्या कानोयेन मरे हे 5 जाण तरी मरे मायग्रेन सांगले वॉर्ड मेंबर तेन्ना हेंचे मरे जळटले म्हणटले कितें मरे आमी हेंची फुकट मरे वोटींग कार्डां केल्या रेशन कार्डां केल्या म्हणटले ती कायदा कशी केल्या जाणा मरे तेंच्यांनी कशी केल्या कोण पळोवंक वयता थंयसर कोण 2 म्हयने येयलो ताका दिले सोमते 15 दीस 15 वर्साचे दिले कोणाक 20 वर्साचे दिले कित्याक लागून वोट मारूंक जाय वोट हेणी पोसल्या कोणी पोसल्या पयलीं हेणी पोसल्या कोण उरलेले आतां पयलीं कोणी हें केलें न्हू थोडे मायग्रेन हाडले न्हू आतां हेणी पोसल्या ही लोमाणी आदी कित्याक तेणी आतां कितें करूंक जाणा मरे ते पॅन्ट आनी बुसकट घालपाचो न्हू तेणी ते आतां स्पिकर कोण मायग्रेन न्हू ते लोमाणी ड्रेस घातला आनी हेंच्यांनी सगळ्यांनी तेंचे ड्रेस घालून भोंवपाचें आतां आमकां कळ्ळें कोट्यालें न्हू तो गोंयकार म्हणून लोमाणी म्हणून कोट्यालें न्हू मायग्रेन म्हणून कोट्यालें तेन्ना म्हणटलें आमी सावत रावया हेंचे कडेन कळ्ळें मरे
हे पळया म्हाज्या गोंयकारांनी हो एड केला न्हू व्हिडिओ हांवें तुमी पळया जालें देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांनी गोंयकारांनी आपले आपले बरे भशेन रावचे आनी फुडें आमकां काय येना सेफ्टी ना आमी मरे गोंयकार हय त्रासान पडटले कळ्ळें चला बाबा